बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 30 आणि 4 वाक्य 8 Psalm 34 verse 8. चाका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचें बरेपण आनी दिसपट्ट्या जिवितांत चाकोन पळोवंक आमकां हर एकल्याक अवकाश आसात. आज हें आराधन करून ताका शरणा येवंक देवान आमकां फावो केला. हें एक वर्तें देणें आमचें दायज जावन स्विकार करूंक आमी तयार जाल्या तर व्हडा मनान आनी गौरवान आमच्या सोमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A23 पेज 31 जेजू मोगळा आराधन तुका. आराधन तुका.
सोडवोंडारा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका हालेलुया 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 हर गाणी ओगळाप तुका सुम्या जेसू आराधन स्तुती मान आणि महिमा तुका फावो ओ दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय सर्व आशिर्वादांनी आमकां भरलाय सर्व आमच्या जिविताच्या मेठांनी सांगात तुजो दिलाय प्रत्येक रितीन हो आराधनाचो वेळ तुजे संगी करसून तुवें फावो केल्ल्याक तुका वर्गांनी होगळा हालेलुया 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 बापाचे सक्तेन आपले संवसारी मिसांव संपूर्ण केलेल्या मोगाळा जेजू तुका हांव वर्गां दिता सर्व रितींनी म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात पाठोवन म्हजी जिणी तुवें बळवंत केल्याय तुज्या कृपया आशिर्वादान आमचें जिविता पयण संतोषाचें जावचे खातीर तुजो मोग पाठयलाय कीर्तन 30:4 वाक्य 4-5 Psalm 34 verse 4-5 सर्वेस्पराक हांव सोदतां तो म्हाका जाप दिता सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो तो म्हाका निवारता ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात वैसोमिया ही उतरां कीर्तनगराची हवाईच्या दिसांनी आळतना सदांच सर्वेस्पराक सोदची आनी ताची जाप आयकोन म्हजी जिणी सगळ्या आकांतांतली कश्टांतली निवारून शाबीत दवरलेले अनभोग जोडची जिणी ह्या संवसारांत समकोंक तो कीर्तनगार म्हाका जागयता सर्व रितींनी तुजेर दिश्ट लावन म्हजे मुखामळ परजळ अशें करूंक म्हाका अवकाश आसा म्हणलें कीर्तनगार सांगता आसतना हर एका आमच्या कश्टा संकश्टांनी लजेन तकली पंदाक घालिनासतना धैर्यान आनी तुजेर पातयेणी आनी भावार्थ दवरन आमची ही जिणी जियोंक साध्य आसा म्हणलें तो कीर्तनगार आमकां स्पश्ट करता मोगाळ सुमया ह्या वक्ता ह्या बेसांवा पासून तुका हांव वर्गां दिता सदांनीत तुका सोदून तुजो सांगात आपणावन आनी तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी बळवंत करन धैर्यादीक जावन हे म्हजे संवसारी जिवितांतली अस्कत काय कश्ट संकश्ट पिडा शिडा सगळें तुका समर्पण दिवन म्हजी जिणी भावार्थाची करून घेवंक तूं म्हाका अवकाश दिताय आज हर एक रितीन तुजो सांगात तूं लाभयता आसतना तुजी कृपा जोडन आपली जिणी शांतीवंत आनी तुज्या राज्या खातीर समर्पित केलेल्या सांपावलाच्या जिणी अनुभोगाद्वारे आमची जिणी बेसांवाची करूंक तूं आमकां आपयताय सांपावलाक दिल्ली ती जाप म्हजी कृपा तुका पुरो तुज्या अस्कत कांयत म्हजी सकत तुका भोळ दिता म्हणलें तें उतर बुजावण सांगात आनी आशिर्वाद म्हज्या जिवितांत लाभलोलो हांव अनुभव करता आसतना आयच्याय दिसा परत म्हजी जिणी ह्या आराधना वेळार तुका समर्पण दिवंक म्हाका कृपा दी सर्व रितींनी म्हज्या जिणये पयणार तुजो आशिर्वाद लाभोवन त्या आशिर्वादान म्हजी जिणी मुखारसून व्हरता आसतना जायती दादोसकाय जायतो संतोष आनी जायत्या रितींनी तुजो सांगात फावो जालोलो हांव नियाळटां सोम्या तुजेर नदर लावन म्हज्या जिणयेंत तुज्या हाजीरपणाचो संतोष हांवें भोगला तुजो सांगात म्हज्या जिवितांत लाभला
तुझ्या बेसावांनी म्हजी जिणी पवित्र जाल्या. माते वचोवांचेला अध्यायचो वाक्य 24-30 आणि 4. Matthew chapter 6 verses 24 to 34. हांतू मोगळा सुमिया कुडीचो पोस करच्या सर्व खंती तावन पयस रावोन सदां दीस सांबाळतेल्या आधार दिलेल्या आणि आमकां रचलेल्या देवाचो मोग करूंक आणि संपूर्ण रितीने ताका आमचे जीवन समर्पण दिवंक तूं उलो दिताय. आणि आयचो हो वांजेल विशेष रितीन देवा बापाचेर केंद्रीत जाल्ले जिणे जियोंक अवकाश कर दिता आसतना तुवें शिसांक दिल्लें तें आपोवणें सदांच आपल्या जिवितांत दोगां धनयांची चाकरी करच्या बदलाक सर्व रितींनी सर्वेस्परा देवाचेर केंद्रीत जाल्ली, ताच्या मिसावान बदलेली, ताच्या आशिर्वादान उमाळलेली संवसारी मिसावाची जिणी जियोंक शिसांक तुवें आपयलें. आज तेंच आपोवणें त्या वांजेलाच्या उतरांद्वारे आमी स्विकार करता आसतना हर एक रितीन तुजो मोग आमच्या काळजांत पाटय. सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत देवाचें उदार मोन विशेष आनी महान जावन आसा. हर एका रचलेल्या संगतींक सर्वेस्परा देवान विशेष सोबायेन नेटयला आनी ती सोबाय हर एक संगतींक तांचीच म्हणली अस्मिताय दिता. आनी सदांच आमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची कुशी सोदी जय म्हणलें तूं आयच्या वांजेला मुखांतर स्पश्ट करताय सोम्या. वय सोम्या संपूर्ण रितीन बापाचेर केंद्रीत जाल्ली आनी ताच्या होगळीक एक पात्र जाल्ली जिणी तूं जियेलोय. सगळ्या मोनान आनी सक्तीन त्या बापान आशेल्लें, त्या बापान निर्मिल्लें तें मिसाव तुज्या जिविता मुखांतर तुवें संपूर्ण केलें आनी तें पोंताक पावोवन हर एक रितीन बापाक महिमा दिवचें जिवीत तूं जियेलोय. ती देख आमकां तुवें दिली आनी त्या देखीन आमी सदांच बापा थंय एकवटून रावंक साध्य आसा म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. आज मोगाळा सोम्या हे सगळ्यो संगतींनी हाळटा आसतना ह्या बागी दिसा सा लुईस गोंजागा हाचें स्मरण आमी करच्याक तूं आमकां अवकाश कर दिताय. मंथनाचें आनी अधिकाराचो हुद्दो जोडच्याक शाती आसलेल्या त्या कुटुंबांत तो जल्मालो. तरी आत्मीक संगती थंय ताचें मोन येदोळोचो ल्हानपणार तुवें केंद्रीत जायशें केल्लें सोम्या. निस्कळपणाची आंगवण करून जराल कुमसार जावन ते कुमसार जाता आसतना संपूर्ण रितीचें समर्पण करून रडोवन याजकाच्या पांयां तळा मोत चुकोवन तो पडलो. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत खरेपणी दूख धरन आदारलेलें उणेपण तुका समर्पण दिलें. हेरांची टिका करचे तावन कठीण रागातावन जैत व्हरूंक ताणें तुजो आधार मागलो. हर एक कुटुंबांतले हक्क भावाक सोडून दिवन धर्मीक जावचो निर्धार तो करूंक पावलो. तरी ताच्या निर्धाराक बापय तावन अडखळ कठीण विरोधपण आसलें तरी आपल्या जिवितांत जो निर्धार घेतला तो निर्धार पोंताक पावयतलो म्हणली निर्धार ताचो सर्व रितींनी ताची जिणी जैतेवंत करूंक पावलो. विविध महत्वाच्या जाग्यांक धाडन मानाचे हुद्दे दिवन आपल्या बापयनच ताका चाळवयतना संवसारी संगती तेवशीन संवसारी अधिकारा तेवशीन ताची मोत केंद्रीत करूंक जायते अवकाश दिताना सयत आपल्या जिवितांत केल्ली ती आत्मीक वाडावळ ताचे तावन जोडलेलें तें बोळ सर्व रितींनी ताका त्या संगतीक नेगार करूंक पयस करूंक सांडूंक अवकाश करून दिवंक पावलें.
संवसारांत आसतनाच रिलिजियस मेळांत रिगचे पयलेंच मागण्याच्या जिवितांत देवा बापाचो निरंतर एकवट आसा करच्यांत तो प्रवीण जाल्लो. सर्व तिणी तें उरतें दायज ताणें कुटुंबांत आसतनाच आपणायल्लें. थोडे फावटी 5 वरांच्या की चड ध्यान मागणें, निरंतर त्या आत्मीक संतोषांत रावचे भाग तुवें ताका फावो केल्लें चोमया. वडिलांतय रिलिजियस मेळांत विधेयपण आनी देवा बापाच्या कुशेक खालती मान घालचें एक विशेष शेगुणा भरीत जिवीत तो ताच्या जिणये पयणार पाळनायलो चोमया. पिडेस्तांच्या सेवेक लागून हर एक रितीन तांकां आधार दिता आसतना आपणाच्या जिवितांत आयिल्ली पिडा सोंसणीकायेन सोंसून तुजे खातीर तो कुरपेचो शिवोर कसो संवसाराक दाखोवंक पावलो. सोंसणीकायेन 3 म्हयने भर आपल्या पिडेंत वळवळलो, कश्टांनी सांपडलो, पूण धैर्यादीक जावन भावार्थाक उखल धरूंक, भावार्थाक साक्ष दिवंक आपल्या जिणयेंत ताका साध्य जालें. हांव एक वांगटो गोवुल्लो लोंकडा कुडको हो सारको नीट करच्याक हांव धार्मीक मेळाक रिगलां म्हणल्या उतरांनी ताणें खालतेपण पाचारलें चोमया. आनी हांव उंचल्या संगती खातीर जल्माला म्हणलो जिविताचो ध्येय घेवन त्या उंचल्या संगती खातीर, भावार्थाच्या उंचल्या संगती खातीर, देवाच्या सांगातपणाच्या उंचल्या संगती खातीर तो ताची जिणी जियेलो. आनी आज ताचें स्मरण करता आसतना हांव तें प्रेरण जावन म्हज्या जिवितांत घेतां चोमया. सांपावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या 2 पत्रांत अध्याय 12 वाक्य 1 ते 10 हातूंत नियाळचीं उतरां चोमया तुवें ताका म्हणलीं, म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाची अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. त्या खातीर आपणाक वांकड्या वाटेक व्हरच्यो सर्व रक्तमांसाच्यो वंदवण्यो, आपणाचें जिवीत मिसावातावन पयस करता म्हणलें भोगणां सांपावलाक पयस करूंक आनी त्या अस्कतकायेंत तुजें बोळ आसा, तुजी सकत आसा, तुजें धैर्य सदांच आसा आनी ती बरी खबर परगट करूंक कोणूच म्हाका आडावंक शकचो ना म्हणलें धैर्य ताणें आपणायलें. तुजी सकत चोमया सांपावलान आपल्या अस्कतकायेंत बळवंत रितीन मानून घेतली, परगटली. क्रिस्ता पासत हर एका म्हज्या उणेपणांत हांव ददोशी जाला म्हणलें ताणें स्पश्ट केलें. आनी त्या उणेपणांत तुजी कृपा, ती भावार्थी जिणी जियोंक, ती सोमयाक मेचवाल्ली जिणी जियोंक आपणाक साध्य आसा म्हणलें ताणें दाखयलें चोमया. आज म्हजे जिणी नियाळटा आसतना ह्या वर्त्या सांता सा लुईस गोन्जागाचें स्मरण करता आसतना म्हज्या जिवितांत तुवें दिल्लो भावार्थ हांव नियाळटा चोमया. ह्या भावार्थाक लागून म्हजी जिणी पवित्र करूंक, सदांच त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक आनी देवा बापातय एकवटलेली जिणी जियोंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय. सबार संवसारी संगती ज्यो लुईस गोन्जागाक आपल्या बापयन पाठयल्यो, संवसारांतलो मान गौरव दिवन ताका धार्मीक मेळाक रिगचो, सर्व रितींनी तुजे खातीर जियोवच्या जिणये तावन पयस करची संगती पाठयल्यो, पूण तो भुल्लो ना. आपणाच्या जिवितांत आसले मागण्याचें बोळ घेवन तुजे संगीत असो मुखालो. तेच बरी म्हज्या जिवितांत सबार संवसारी संगती, सबार संवसारांतले व्हड व्हड व्यक्ती म्हाका पुसलावंक पुरो. भावार्थाक निर्लक्ष्य करूंक, भावार्थाक आळसाय दाखोवंक, भावार्था तावन पयस सरूंक, मागणें करनासतना रावंक, सर्व रितींनी देवाचें उतर तें नियाळनासतना रावंक म्हाका चिंतना दिवंक पुरो. म्हज्या मतींत काळजांत तें उतर घालूंक पुरो. पूण मोगळ्या सोम्या आयच्या दिसा ह्या लुईस गोन्जागाच्या विनवणेन
म्हज्याय जिवितांत तें मगण्याचें बोळ तें बावडताचें धैर्य आपणावंक सांपावला बरी तुजी कृपा म्हज्या अस्कतकायेंत म्हजी जिणी बळवंत करूंक हांव मागतां म्हाका तूं आदार दी म्हजी जिणी बळवंत कर तुज्या कृपेन म्हाका धैर्यादीक कर म्हज्या अस्कतकायेंत हांव कंगाल जाता आसतना भियेत आसतना म्हजी जिणी आनी मुखार सबार अडकळींक सांपडतली म्हूण चिंता आसतना तुजी कृपा म्हज्या जिवितांत आयलेली तुजो सांगात त्या उतरा मुखांत राहिल्लो म्हाका नियाळूंक आदार दी मोगडा सोमया ही म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन सालुवीस गोंजागा बरें जियोंक म्हाका कृपा दी सांपावला बरी म्हजी जिणी संपूर्ण रितीन देवाच्या उतरांत बुडोवन रावल्लो व्यक्ती जावन ह्या संवसारांत म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी आयच्या दिसाची सगळीं कामां सगळी योजना म्हजो वावर म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सान्याचें जिवीत म्हज्या जिविताचें पैन जिवितांत आदारच्यो हर एक संगती ह्या वक्ता तुका समर्पण दिता ह्या सर्व संगतींनी हांवें अस्कतकायेक बली जायनासतना उणेपणाक सांपडनासतना बगार म्हज्या जिवितांत येदोळ म्हणसर बांदून हाडलेल्या मागण्याच्या जिविता मुखांत भावार्थाच्या जिविता मुखांत धैर्यादीक जावन ही क्रिस्ती भावार्थी जिणी मुखारसून व्हरूंक तुका मानता तसली जिणी जियोंक देवाच्या महिमेक होगळीक एक पात्र जाल्ली जिणी जियोंक गरज आसो आदार आनी कृपा म्हाका तूं दी मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया आमच्या जिणेन सोमयाचो सांगात आपणावया आमच्या अस्कतकायेंताचें बोळ आमकां सकत दिता म्हणलें वळखून घेवया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत तावन गीत संको ई 36 पेज 128 म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली मोगान तुज्या पोटलून तुंग मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली मोगान तुज्या पोटलून तुद कष्टां दुखां पिडे शिळे वायटा संपलो वळवळता रिते जिणे तुजे विणे तुस मुझे मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली
मोगान तुझ्या पोटलून तुझं मोगाळ जेजू जेनियन म्हज्या बेगीन ये म्हाका तुज्या रोपांतली पळ मोगान तुज्या आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार ह्या वखदां आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता हेजिटा पेरेरा दुबयतावन लेस्टन डिसोजा मोडंकाप तावन तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांदिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तावन गॉडविन डिसोजा कैकांबा तावन हरिएक रितीच्या बेसांवा पासो देवाकर गांदिता अनिता तावरो मोरयेमायेच्या मानाक देवाकर गांदिता आपोलीन पिंटो फेरार तावन हरिएक बेसांव आनी आशिर्वादा पासो देवाकर गांदिता कार्मेन फुर्टाडो मुल्की तावन जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणल्या त्या इराद्यान चिंता पाठोवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपल्यो गरजो आनी इरादे दवरतात. प्रत्येक इराद्या पासोत क्रिस्टन रॉड्रिगस विजयी तावन बऱ्या भलायके पासोत सर्व याजकांच्या आनी रिलिजियस भाव भयणींच्या बऱ्या भलायके पासोत देवाचो आदार मागता कार्मेन फुर्टाडो मुल्की तावन बऱ्या भलायके पासोत सुडके पासोत सर्व आशिर्वादां पासोत आपल्या जिवितांत ऑल्विन डिसोजा आयवन डिसोजा नितीन डिसोजा जेसिंता क्रास्ता हांच्या जिवितांत देवाचो आदार ती मागतात. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशव मागता. सोल ऑफ अल्फोन्स सगेरा बेलमन, सोल ऑफ मार्सेल वेगस बेलमन, फॉर ऑल नीडी सोल्स प्रिमा डिसोजा एंड फॅमिली फळनीर, डेथ एनिवर्सरी ऑफ लाजरस एंड क्रिस्टीन नोरोना सिद्धगट्टे, soul of Francisco Graciano Fernandez and Santana Rebello, soul of Andrew Lobo Upinangadi, soul of Lawrence D'Souza, soul of Lovina D'Souza, all family souls by Carmen Furtado Mulki, soul of Cyprian Furtado Mulki, soul of Philip Rosario and Elizabeth D'Souza Umzur, souls of John and Teresa Coutinho Khana Suratkal, soul of Boniface Pinto Jeppo Mangalore on his birth remembrance, souls of Francis and Dorothy Mascarenas Chembur Mumbai, for the souls of Ronald and Juliet Rodriguez for Bungalows Andheri West, for the soul of Juliana Varghese Khana Suratkal on her death anniversary remembrance, souls of Aloysius and Bertha Fernandez Dadar Mumbai, souls in purgatory by Sylvia DeCosta Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपायेच्या दिसाच्या सर्व कामांचेर दिबे मोडून आमी मागून घेवया.
हांव ओफिलिया डिसोजा, हांव पानीर फिरगजेची. म्हाका फेब्रुवारींत म्हज्या पोटांत कठीण दूख खूब जाली. एक्चुअली ती पयलींत 3 म्हयने थंय नासली. हांव गॅस्ट्रीक म्हूण सांगून तो वखद काडून घेवन म्हजीं आयुर्वेदीक वखदां तें पुरो काडून घेवन हांव आसली. मागीर फेब्रुवारींत जोर जाल्या उपरांत हांव मागीर डॉक्टरा कडच्यान म्हाका आपोवन व्हेलें म्हज्या भयणीच्या पुतान. थंय आपोवन व्हरून येतना म्हाका युरेन इन्फेक्शन आनी किडनींत इन्फेक्शन आसा म्हूण सांगलें. आनी 10 दीस हॉस्पिटलांत आसली. ताचे उपरांत घरा गेली. मागीर म्हज्या भयण्यांनी बरी करून म्हाका पळयलें. अशें परत्यान 10 दिसा उपरांत परत्यान चॅकअपाक आपयलें. तुजें शुगर इल्लेशें नॉर्मलाक आयलां, ओडना, तूं अशें नॅक्स्ट मंथली तूं टेस्ट करीजे म्हूण सांगलें. मागीर गेली. मागीर एक 10 दिसा उपरांत परत्यान म्हाका जोर पटकणी सुरू जाली. जोर पटकणी ताप आनी पुरो आयलो. तशें मागीर परत्यान म्हाका एडमीट केलें. एडमीट जातना तो ताप स्कॅनिंग आनी पुरो करून फस्टाक स्कॅनिंग करतना, फस्ट एडमीट जातना स्कॅनिंग करतना एक सिस्ट आसा म्हूण सांगलें. नेक्स्ट तूं 2 म्हयन्या उपरांत ये, ते दाळ आमी पळया तो सिस्ट काले म्हणून व्हड जाता की काले पळया, मागीर चॅक करया म्हळें. आतां तितलें कांय प्रॉब्लेम दिसना, काली गुंटा देंवल्ल्या बरी आसा, ते दुखींत जावंक पुरो म्हणली. देखून मागीर गेली मुगारा. परत्यान येवन एडमीट जातना परत्यान जोर जालें. जोर जातना डॉक्टर म्हणाली स्कॅनिंग पुरो केलें. मागीर त्या स्कॅनिंगान मस्तू प्रॉब्लेम दिसले तांकां. मस्तू प्रॉब्लेम म्हळ्यार मस्तू डेंजर आसा म्हूण. देखून मागीर कालें करचें. हांव म्हाका वळवळूनच आसली. त्या वेळार म्हज्या भयण्यांनी आनी म्हज्या काजिन्सांनी, म्हज्या मावश्यांनी पुरो सगळ्या मागण्यांत आसा आनी तांणी पुरो मागणें गेलें. हांगाय मागणें करूंक सांगलें म्हूण दिसता म्हाका त्या सँट्रान. तशें मागणें करून नेक्स्ट कॉन्ट्रास्ट स्कॅनिंग करून तांणी पळोवन मागीर सिस्ट काडलें. एक टेस्टाक धाडलें. टेस्टाक धाडून पळयतना तो रिपोर्ट नॉर्मल आसा, कांय भिवची गरज ना म्हूण. सेकेंड रिपोर्ट पळोवन सगळ्यां भियेल्यात, म्हज्या कुटुंबाची सगळ्यां भियेल्यात. लास्ट हो रिपोर्ट पळोवन सगळ्यांची खुशी जाली. हें जालां आजाप खाली मागण्या वरवीं. आनी म्हाका कितलें हाय पावराचें इंजेक्शन दिल्यार म्हजें दूख रावनासली म्हाका. लास्ट ते स्कॅन करून जाल्या उपरांत तो रिपोर्ट हाताक मेळच्या टायमार म्हजी दूख रावली. मागीर 2 दीस हॉस्पिटलांत रावून मागीर म्हाका डिस्चार्ज केलें. हें काली जालां देवाच्या उतरां वरवीं. हांव तें स्कॅनिंग आनी करतना आनी पुरो करतना हांव एकच हें सांगून आसली, कीर्तन 121. त्या दुखींत म्हाका सांगूंक जायनासलें, म्हाका उडासा की हें नासलें. अर्धा बर्धा सांगून हांव तेंच रिपीट करूनच रावतलें सगळें स्कॅनिंग जाता म्हणसर. आनी म्हजी दूख सोसूंक जायनासली म्हाका. म्हज्या मावशेनी एक देवाचें उतार दिल्लें, इसाया 41 वाक्य 10वें वाक्य, तें सांगूनच राव तूं, कांय जायना म्हूण, भियेनाका म्हूण. अशें सगळ्यांनी धैर्य दिवन आनी सगळ्यांच्या मागण्यांत हांव बरी जाली. जेजून म्हाका आपणून बरें केलां. देखून हांव जेजूक अर्गां पाठयतां. जेजून म्हाका आपूण गूण केलां. देवाक जावं अर्गां, जेजूक जावं अर्गां. Praise the Lord. गीत नंबर A58, A58. काळजान मनान एक जावन भावार्थ एकवटा जमल्या सोम्या तुजे भोवती. तुजे तन पोशी जावन भरून पाराकली तन परगटतेल्या तुजी दिरवी. तुवें आमकां विसला इश्ट म्हणून आपयला. दैवी जीवन भरला भावार्थान एकवटायला. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भवना आनी भयणीनो, आयच्या दिसा हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना पवित्र सभा सान लुईस गोंजागा मोटवाशी हाचें स्मरण करूंक उलो दिता. प्रत्येक रितीन आत्मीक जिविताद्वारे, मागण्याच्या बळान आनी निरंतर ध्यान मागण्याद्वारे आपल्या जिणयेंत सोमयाचो सांगात आपणायलेलो एक अपुरबायचो व्यक्ती सर्व संवसारी संगतींनी आपली जिणी मानाची गौरवाची व्हड हुद्द्याद्वारे वयर सरची शाती आसलेल्या जिणयेंत
सर्व रितींनी खालतिकायेचो स्पिरीट आपणायलेलो व्हरतो सांत हाचें स्मरण आमी करता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत देवान फावो केलेल्या त्या भावार्थी जिविता खातीर देवाक अर्गां दिवया. मागण्याच्या आनी भावार्थ्याच्या चाली द्वारे आमी खालतिकायेच्या शिखराक पावोंक देवाचें नांव आमच्या जिविता मुखांतर प्रगट करूंक आनी त्या नांवाक महिमा हाडूंक गरज आसो आदार आनी करपा हो सांत आमकां ताच्या विनवणेन देवा तावन मागोवन दिवं दी म्हूण आयज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता आसतना जायते फावटी ह्या भावार्थाच्या चालीन भावार्थाक साक्ष जावन मागण्याच्या बोडान ही जिणी जियोंक चुकुल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसोत भगवन सदांच सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर्व देण्यांच्या दातारा तुझ्या आदारान भगवंत लुबिसा निर्दोशी आनी प्राजिताच्या जिविताची आमकां एक विचित्र देख दिली. ताची विनवणी मानून घे. ताचे निर्दोशी जिणयेचो आमी पाटलाव करूंक ना तरी प्राजितान तुजेशी परतोंक आनी काळजाचे निर्मळपण जोडूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलोन कुरेदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, म्हजी बडाय उलोवन कांय फायदो ना तरी हांवें आतां ती सांगी जायी जाल्ल्या देखून सोमयान म्हाका दया केल्ल्या दर्शना आनी उगडापणा विशयान हांव सांगतां. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या एक मनशाक हांव वळखतां. 14 वर्सां आदीं ताका एक परावशांत व्हरून पावयलो. हे कुडी सहीत वा कुडी रहीत घडलें तें हांव नेना, देव जाणा. आनी तेच मनशाक वैकुटी उबारून व्हेलो आनी ते मनशाच्यान उलोवंक जायनात आनी सांगूंक येना तसल्यो गुपीत संगती ताणें आयकल्यो. हे ताचे कुडी सहीत वा कुडी रहीत घडलें तें हांव नेना, देव जाणा. ह्याच मनशाची बडाय उलोवंक हांव सोदतां. पूण म्हजेच विशयान जाल्यार म्हजी अस्खतकाये शिवाय हेर कसलेशीच बडाय उलोवंक हांव वचना. हांव म्हजी बडाय सांगीन जाल्यार तें पिशेपण जावचें ना, कित्याक हांव उलयतां तें सत. तरी पूण म्हजें तें दिसता आनी म्हजें तावन आयकूंक मेळटा ताचे परस चड म्हजे विशयान कोणेंय ओडवीक चिंतची नाका, देखून ती हांव सांगिना. म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयान उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासत गर्वाक पडनाये म्हूण म्हजे कुडींत एक फडाफडीची दूख दिल्या. मासान रिकलेल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता. हांव गर्वाक पडान म्हूण सैतानाचो हो दूत म्हाका तपडायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तावन पयस सरो म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. पूण ताणें म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक मनशाचे अस्खतकायेन म्हजी सगळी सकत दिसून येता.
देखून क्रिस्ताची सकत मुझे ते वस्ती करचे खातीर मुझे अस्कत कायेची ओडवीक हांव कुशेन सांगता तर क्रिस्ता पासत म्हज्या अस्कत कायांनी बेपारवाणी कश्ट अनवरां दगदण्यांनी आनी आटे विट्यांनी हांव ददोशी जाला कित्याक हांव अस्कत तेदना हांव निजाकी सक्तिवन देवाचें उतार हें देवाचे वडपकार श्लोक साकोन पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड साकोण पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड ताच्या सेवका भोंवती वेडो घालन सर्वेस्परसो दूत तांकां रक्ता सांबाळटा साकोन पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस कोरोस बागी साकोन पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड देव भक्तानो सर्वेस्पराची स्तुती करा ताची स्तुती करतल्या कांयच उणें ना तरण्या सिंहांक पर्यंत उपास काडूंक पडटा पूण देवाची सेवा करतल्याक कांयच उणें जावचें ना साकोन पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड येया भुरग्यानो म्हजें आयका हांव तुमकां सर्वेस्पराची भयाभक्ती शिकयतां लांब तुमी आशेतात वे जायत्या वर्सांच्या सुखी जिवनाक तुमी आत्रेकतात वे साकोन पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड हालेलुया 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 कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिसां लागे म्हणालो कोणाकच दोन धनयांची चाकरी करूंक साध्य ना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेश करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची चाकरी करूंक जायना देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें नेसचें पांगरचें म्हणून लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्हय पळया अंतरडाची चुकणी ती वंपिनांत ती लुविनांत वा तुप्यांनी पुंजयनांत तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता तुमी तांचे प्रास कितल्या की उत्तीम न्हय तुमचे मदें कोण चिंता करना आपले आवक थोड्या वेळाक पुणीन सोडोंक सकत आनी नेसना विशांत तुमी कित्याक कंत करची शेतांतली ती काट फुलां कशीं वाडटा तें पळया ती गोळानांत वा वळिनांत तरी पूण हांव तुमकां सांगता सल्मावर आयले गोन आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको नेसल्लो ना आज आसा आनी फाल्यां रांदणेंत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी नेसयता तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो नेसोवचो ना उण्या भावार्थ्याच्या न्हू देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें नेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात हें सगळें सोदचें अनुभवार्थ्यांनी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो फाल्यांचें चिंतून कंत करिनाकात फाल्यांची कंत फाल्यांक आयची कंत आजीक पुरो देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता पुनर्जिवंत क्रिस्तांतय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो हरी एक रितीन आमची जिणी देवा बापाचेर केंद्रीत जाल्ली
जिणी जावन जियोंक आयच्या दोन्ही वासपांनी दिवन सो आदेश आमी मानून घेवन आमचे जिणी भावार्थाची कर्ण घेवंक प्रयत्न करया. सर्व रितींनी संवसार रचलेल्या देवाक आमकां पोसची, आमची जिणी बरी करची, आमच्या जिणयेंत गरज आसो सर्व सांगात आदार आशिर्वादां दिवची शाती आसा आनी तें तो करते आसा. पूण म्हज्या जिणयेंत पयिल्लें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावन हांवें जियेल्ल्या त्या दाळा मात्र तें म्हज्या जिवितांत जारी जाता, रुजू जाता आनी म्हाका ताचो अनुभव लाभता. त्या खातीर सोमी जेजू आपल्या जिविता मुखांत जें कितें तो करनासलो हर एक रितीन बापाच्या महिमेक पात्र जाल्ली जिणी जियोवच्याक देवा बापाचो आदार ताका लाभलो. त्या अनुभवान आयच्या दिसा शिसांक दिवचें तें आपोवणें म्हाका आनी तुमकां तो दिता. त्या खातीर सांत पावलाच्या जिवितांत तो अनुभव जालो. त्या खातीर तो म्हणटा म्हज्या अस्कतकायेंत क्रिस्ताची सकत आसा आनी ती सकत म्हाका म्हजी अस्कतकाय पाचारूंक आनी अस्कतकायेंत बोळ दिल्लें तें सगळ्यांक सांगूंक म्हाका धैर्य लाभता म्हणलें तो चिंता पुसारता. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमच्या जिवितांत सबार रितींचें उणेंपण आसा. आमी भावार्थांत तीर जावंक सोम्याक लागीं येवंक हर एक निर्धार करता. पूण एक ना एक रितीन संवसारी अडचण्यो आमची मोत त्या संगतींत हांव केंद्रीत जाल्ली पयस व्हरतात. सोम्याक वेंगून रावची जिणी जियोंक आडायतात. पूण जर तर म्हज्या अस्कतकायेंत क्रिस्ताची सकत आसा तें बोळ म्हाका त्या अस्कतकायेंत जैतेवंत जावंक तें उणेंपण सांडून सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोंक आदार दिता म्हणलें भावार्थान पाती येवन त्या संगतींक वेंगता आसतना म्हजी जिणी धैर्यादीक बोळादीक भावार्थाची जाता. ही जिणी जियोवच्या खातीर देवाचो आदार आनी कृपा ह्या वखदां आमी मागया. आमेन. गीत नंबर C8. कानी कडू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. गोवा उंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल धनिया पवित कर वावरामसो. कानी काडू सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी धनिया तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसेच्या आदावा सर्वेस पौर म्हणून घे. सर्वेस परा भाग्यवंत लुईसा परी आमकांय कृपेच्या नितळ निर्मळ शेल्यान नेटोवन ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक फावो कर आनी तुज्या सुभाम देण्यांनी भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळ जावं बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्ता पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाखणतांव. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाकोंक दिताय.
देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वसलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रगताचे काल्स, नवे आनी सासणी कराराचे हे रगत, पातकांचे मोक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वाडवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली, देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची एकाकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान सुजे तिचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सान लुईस गोंजागा, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझे फ्रेनार्ड मेड्सन, येसवेडी मार्तिरा संगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां
तुजे उदार काकुळती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D26 D26. सोम्या तुका संकत्रेता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुजें समर्पिता. जीवो बुंडो तू जीवितींसो जीवितामचे तू नंदन करसो. सस्तीक सुका भरून पावसो सस्तीक सुकाक पावसो. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा देवदूतांच्या कानान तुवें आमकां दादोशी केली. भगवंत लुईसाची देख घेवन तुका ह्या देण्या खातीर नित्य काळी दिन वासूंक आमकां कृपा दी आनी आमच्या पातकी सैमाच्या आनी संवसारी वंदवण्या मध्ये निर्मळपणाचे मोल वळखूंक आनी ह्या पवित्र जेवणाचे गटाये निर्मळपण सांबाळूंक आमकां भोव करून आमच्या तरणाट्यांक फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia. Somiak आमी अर्गां दिवया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia. सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो. सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो. ताच्या नांवाक गावया आमी. Alleluia. ताच्या नांवाक गावया आमी. Alleluia. Alleluia, Alleluia. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. Alleluia. मोगाळ पुता सोवे हांव वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां.
घेवन कुसाचे कृपेन हेर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पंतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.